सोम्या सोडोय आमकां पातक्यांक कोन्या अमृत आमच्या जिवाच्या ये ये जेजू आमच्या देव तूर वेगळी ह्या भुंयतोडा तारोळ दिवच्या मनशा कुडाक नाचांक ओदीक सोडिनाका. आदाम एवेक पातक केलें, सोर्गीचें दार देवान आपलें उक्तें करून परतून तें ये ये बेगीन तूं ये. सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. तुका आनी जेजू कृपा दिवं. भाव म्हणून माय मोगाचो येवकार आमच्या याज्ञीक भावाक फादर पियो पयसच्यान आयला, तो सांग्यार आसा आनी पिलार संस्थेचो सकाळीं हे मिसांत आमचे बरोबर वांटून घेवंक आयिल्ल्या खातीर माय मोगाचो येवकार. आयची मिसाची इंतेसांव पयल्या म्हयन्याचो उगडास जुआंव पिटर ब्रागांजा हांच्या उगडासाक आमचो भाव हांगा हाजीर आसा. तशेंच दुसऱ्या वर्साचो उगडास आमचो भाव रॉबर्ट फेर्नांडीस तांचे पासत मागुया सर्गीच्या बापान तांकां आपल्या पुता जेजूचे पुनर्जिवंतपणाची भागिली करूंक. तशेंच मागुया आज आपलो वाडदीस समरमता स्पेर्तिना मेंदीस. मागुया क्लेवर आनी जेसलीन आमची भाव भयणां आपल्या लग्नाचो वर्सीक दीस पाळटात. तशेंच आमचो भाव फ्रांसीस्क मानुएल रोद्रिगीस हे आमच्या भावाक सर्गीच्या बापान आपले शांतींत आपल्या विसवांत घेवन ताची पासत मागुया. हात जोडून मिसाची सुरवेक आमी तयार जावया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्यानो, ह्या दिसांनी आमी आदवेंत कार्डान आसा आनी हो आदवेंत कार्ड म्हटल्यार जेजूच्या येण्याचो कार्ड. आयज आमी सगळीं संवसारान येता ती मनशां संवसार सोडून आयज ना फाल्यां वेता, पूण आमी बापाच्या घरा पावूंक जाय आनी हाकाच लागून हो खेरीत कार्ड आमकां दवरला. ह्या संवसारान आमी जियेतना बरें जिवीत, नवसरलेलें जिवीत आमी करूंक आमचे वाटेर बरेपणाच्या कांटे फुंटे म्हणजे पातकाचे सयेग ओ पातकां आसा ती काडून उडोवंक, नवे विचार बरें चिंतूंक, बरें आवडूंक, बरें करूंक, कुरपा मागूंक दर दिसा आमकां गरज आसा. हीच पावलां आमी मारलीं जाल्यार आमी आमच्या बापाच्या घरा पावतलीं. तर आयज आमच्या बाबा भयणा पासत मागतना देवान तांकां सर्गीचें सूख दिवंक आमची तयारेक आमकां तयार कर म्हूण खेरीत भाशेन आमी सांतल्यान मागुया. आनी आमची भेट देवाक मानता तसली जावंक आमी सगळीं पातकांचे बोगसणे मागूंक म्हणुया. हांव पातकी सुर्पविदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो गोबर अपराध. हे पासत मागीर सदांच सांगपार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करात म्हूण प्रार्थून मागता. सुरपविदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां सासनच्या जिविताक पावोवं. आमेन. Somia, somia kakuto. Somia, somia kakuto. Krista, Krista kakuto. Krista, Krista kakuto. Somia, somia kakuto. Somia, somia kakuto. प्रातुया कोलवाल्या बापा मोन्नांक सांपडलेल्या मनशा कुडाक पळोवन ताची सोडवण करचे खातीर तुज्या एकाच पुताक संवसारांत धाडूंक तुवें निवचिलें. आमचें मनीस सैम ताणें घेतलां म्हूण खालत्या खाडचान आमी वळखता आनी ह्या आमच्या सरवंडराचो सांगात जोडूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सोवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजूच चलयता देवा सासनाच्या सासनांक. आमेन. सामुएलाच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. सामुएलाचें दूद तोडले उपरांत आनान आपणा बरोबर 3 वर्सांचो पाडकुलो, एक माप भर पीठ आनी बाटली भर दाखा रोस घेवन ताका शिलो म्हणलेल्या गांवांत सर्वेस्पराच्या मंदिरांत व्हेलो. भुरगो अजुनूच धाकटुलोच आसलो. तांणी पाडकुल्याक मारलो आनी आवयन भुरग्याक एलिशी व्हेलो. तिणें म्हणलें, सायबा, सर्वेस्परा कडेन प्रार्थना करीत तुजेशी आसली ती बायल हांवूच म्हूण सोपूत घेवन सांगता. हांव मागतालीं तो होच भुरगो आनी हांवें मागलोलें तें सर्वेस्परान म्हाका फावो केलें. ताचें सगळें जिवीत हांव आतां सर्वेस्पराक भेटयतां. ताका सर्वेस्पराचेच आदीन कोत्ता आनी ताका सर्वेस्पराचे सेवेक थंयच दवरून ती गेली. देवाचें उतर हें. देवाचें उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्परा सवें मुरगोट्टा काळीज म्हजें. सगळीं म्हणयात, सर्वेस्परा सवें मुरगोट्टा काळीज म्हजें. सर्वेस्परा सवें मुरगोट्टा काळीज म्हजें. म्हज्या देवा सवें बळ म्हाका मेळ्ळें. म्हज्या दुस्मानाची हांव पर्वा करिना, कारण तुवें म्हाका सोडवण दिली म्हूण हांव संतोसता. जबाब, सर्वेस्परा सवें मुरगोट्टा काळीज म्हजें. बलिश्टांचें दोनू मोडलें, पूण असोक्तांचें बळ वाडलें. पोटभर जेवतालीं ती दिसवडो जोडपाक वेतात, पूण भुकेन मोत्तालीं ती आनीक वावराक वचनात. वांसटी बायल 7 फावटी आवय जाता, पूण जायते भुरग्यांचे आवयक आतां बुजवण ना. जबाब, सर्वेस्परा सवें मुरगोट्टा काळीज म्हजें. सर्वेस्पर मरण धाडटा आनी जिवीत दिता, कोणान देंवयता आनी थंयसरली भायर काडटा. सर्वेस्पर दुर्बळकाय धाडटा आनी गिरेस्तकाय दिता, तोच धोरणीर शेवटिता आनी वयर उबारता. जबाब, सर्वेस्परा सवें मुरगोट्टा काळीज म्हजें. गरिबांक तो धुलींतली उखलता, दुर्बलांक तो शेणांतली वयर काडटा. कुंवरा मदें ताका बसयता, मानाचें आसन तांकां नेमून दिता. जबाब, सर्वेस्परा सवें मुरगोट्टा काळीज म्हजें. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. पोरजांचो राजा तूं आनी पवित्र सुबेचे बुन्यादीचो फातोर, तुवेंच मनशांक मातयेचो केलोय, ताची सोडवण करूंक ये. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. तेन्ना मारीन म्हळें, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखणटा, देवा म्हजे तारोका सवे म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दिश्ट घाली. आतांच्यान सगल्यो पिणगां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें, सर्व बलिश्ट पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिणगेचे पिणगेक ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता, काळजान गोर दवरतल्यांक दुस्पडायता. पदवेदारांक तो सदरा वयले शेवटिता, कालत्या मनशांक उंच उबारता. भुकेलेल्यांक तो बरे बरे देण्यांनी भरता, ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आपले काकुतीचो ताणें उगडास दवरलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. अशें आमच्या पुर्वजांक अब्रामाक आनी ताचे संस्थेक नितीकाळी केल्ली भासावणी पाळ्ळी ताणें विस्वाशीपणी. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथीशी रावली आनी मागीर आपले घरा परतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. भयणी बाबांनो, माग्निफिकात सायबीण मांयचें तुस्त गीत. हे तुस्त गिताचेर नियाळटना एक फांकी बिब्लिकल स्कॉलर म्हणटा, this is a revolutionary document of the world. क्रांतीक दोकुमेंत संवसाराचो. कित्याक म्हणटा काय बाबा भयणीनो रेवोल्युशनरी डॉक्युमेंट? आमी बारीक नियाळीत जाल्यार आमकां दिश्टी पडटलें. मारिया सांगता, there would be a moral revolution. Moral revolution कित्याक? आमी आयकता पदवेदारांक तो सदरां वयले शेवटिता. To the proud hearted they fall. कोणाक वयर काडटा? कालत्यांक वयर काडटा. देवा मुखार आमी कोणूच न्हय. गर्व आनी मिजाशीपण दोनूच दिसांचें. मारिया ओळखून घेता हें देवान आपल्या सगळें फुंक्या केला, देखून ती म्हणटा कालत्यांक तो उंच उबारता आनी पदवेदारांक सुद्रा वयले शेवटिता. This document brings about social revolution. This document brings about economic revolution. काय बरी उतरां सायबीण मांयची. भुकेलोल्यांक तो बरे बरे देण्यांनी भरता आनी गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी धाडटा. आर्थीक चळवळ सायबीण मांय दाखयता. कोणाशी देवाचें हाजीरपण दिश्टी पडटा? भुकेलोल्यांक तो बरे बरे देण्यांनी भरता आनी गिरेस्तांक तो रित्या हातांनी धाडटा. This document brings about social revolution. समाजीक क्रांतिकाय घडून हाडटा. Social revolution. सोर पोलीस तो कितें करता? तो आपल्या बावल्याची शक्ती दाखयता. ताच्या बावल्याची शक्ती दाखयता. समाजांत जें कितें नदरे मुखार आसा तें देवा नदरे मुखार वेगळेंच. आयज आमी भाव भयणीनो ही लागशिल्ली तयारी करूंक हे मिसांत वांटो घेता आसतना सायबीण मांयचेर नदर मारुया. एलिझाबेथ तिका वयर मारता, म्हजे सुम्याची आवय म्हणटा, कितें व्हडलें बाग म्हणटा म्हाका तुका पळोवंक, कॉंग्रेच्युलेशन्स म्हणलेल्या भाशेन. आनी सायब मागीर कितें म्हणटा, हांव कोणूच न्हय, जें कितें म्हजें सगळें घडलां तें देवाचें फुंक्या देणें. ताणेंच ही चोडवोड घडून हाडल्या. समाज चिंता, संवसार चिंता, पदवेदार चिंता तसलें न्हय. आपल्याचे इकमतीन एका दुबळ्या साद्या नाजऱ्याच्या चेडवाक ताणें विचून काडला. कितें करूंक जावंक माय आपल्या पुताची. आनी सायबीण my she attributes everything to the almighty. हें सगळें घडलां म्हजें म्हाकाच फावो म्हूण न्हय. तो काय बरीं उतरां पळय. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दिश्ट घाली, म्हजे खातीर व्हड वस्तू ताणें केल्यो. सोर पोलीस तो पवित्र नांव ताचें. आनी ताची भक्ती करतल्या कांय पिंडकेचे पिंडकेक पावता ताची दया. आमकां एक एक उतर बाबा भयणीनो कितली नियाळाक उपकारतात तसली. सायबांच्या भाग्योन मात लुका सांगता, सायबांच्या काळजांतल्यान हें तुस्त गीत भायर सरलें. तुस्त गीत कोणाचें? देवाचें. वाकणणी कोणाक? देवाक. मोहिमा आनी व्हडवी कोणाक? देवाक. आनी सायबाय बाबा भयणीनो म्हणटा, हांव कोण न्हय, फकत ताणें आपल्या पुर्वजांक दिल्ली भास शांती पावयली आनी ती शांती पावोवंक ताणें म्हाका विचून काडली. आयज आमी घरा वयता आसतना सायबीण मांयचीं उतरां आमच्या कानांचेर परतून परतून गाजूं दी. पदवेदारांक सोदरां वयले तो शेवटिता, खालत्यांक उंच उबारता, गिरेस्तांक रित्या हातांनी धाडटा, भुकेलोल्यांक धादोस करता. कित्याक तो पदवेदार, तो बलिश्ट, तो आमच्या जिविताचो धनी. आमचें जिवीत मारये भाशेन जेजू देवाच्या हातान घालुया आनी जेजूक आमचे काळजान घेवंक हो धाकटुलो गोठो आमचें काळीज जावन दी. कालती सादी दुलोब गरीब आमी देवा मुखार सगळीं आमी गरीब. आमच्यांनी कोणाच्यानूय सात्ती फुलोवन देवा मुखार उबी रावंक जायना. तो पदवेदार तो आमकां आपली कुरपेन भरता. ही निमाणी तयारी करता आसतना असलीच भावना आमचे मदीं आसूंक ते जेजू लागीं जो आमच्या आल्ताराचेर येतलो ताचे लागीं कुरपा मागुया. भेटवणेक आमी गायन गावया. सर्वेस्पराक मानून घे. सी 30 आनी 3, पान 40 आनी 2, सी 33, पेज 42. सर्वेस्परा मानून घे आमची दानां. सर्वेस्परा मानून घे आमची दानां. कुडारी आत्मो तुका दिता, तुका दिता बाबा. कुडारी आत्मो तुका दिता, तुका दिता बाबा. सर्वेस्परा मानून घे आमची दानां. सर्वेस्परा मानून घे आमची दानां. म्हज्या बाबा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पविदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेन आमच्या आनी आखी भोवीत शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पर मानून घेवन. देवा आमच्या कोळवल्या बापा, तुजेर पातयेवन ही दिणी तुका भेटोवंक तुजे वेदी भोंवतणी आमी एकठांय जाल्या. ह्या पवित्र गुटा वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकळें कर. अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी हें आमी मागता तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सगळें आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पविदारा आनी सासंच्या देवा, सोर काडी सोर ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगल्या प्रवाद्यांनी पोरगुटलें. उतरां व्हडत्या मोगान आंकवार मारयेन ताका सुमवलो. जोवान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची ओळख दिली. आपल्या जल्माचे पोरबेक संतोसान तयार जावंक ताणें आमकां फावो केला. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलेली ताका मेळूं आमी सगलीं गितां गावन वाखाणीची. देखून आतां देवदूता बरोबर आनी सुर्गीच्या सोल दोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन खोश मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उदो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें खाल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, त्योय आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची खाल्स, नव्या आनी सासणीक करोडाचें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavarata's good for go to hear. Sumya Jesu tujhe morona vi somoruka, tujhe punor jivon pona vi porota, tujha enya kavi odreka. Bapa, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो सोडवणेची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे पापा साहेबा, फिलीप आमचे बीश साहेबान सगळी याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा, तुजे चाकरांची आज आमी याद करता. नॉबर्ट, पिटर आनी फ्रांसीस हांची काकलूत कर. ताका संवसारांत तुवें आपण वेल्या बावतिज्मांतल्यान जेजू बरोबर ते मेले, तशेंच ताचे बरोबर ते पुनर्जिवन जावं. पुनर्जिवंतपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणींची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची एवेदी भोंवतणी हांगा एकठांय आसलेल्यांची, आपआपल्या घरांनी रावन हे मिसा भेटीन वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची आनी आमचे माई सांगाती तिचो पोती बागयोन जुजे बागयोन दोनडूच आमचो आस्कारी बागयोन मिंगेल आनी सोरकाळी तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटू दी. तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगात, त्या जेजू थांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सुरपूत विदार बापाक सुरबंदून आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सरुनारा जेजूची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेलें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां यो, तुजी कोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो एक रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बगोस आनी आमकां तांडीन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आमच्या सर्वनारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आम बरबशान ओत्रेक धांव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाठाय. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणें आनी आयज तूं आमकां म्हणटा तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुज्या पवित्र बाबताचेर दिश्ट घाल आनी तुजी कुशी प्रमाणे तिका शांती दी. तूंच तिका आयकुनान सांबाळ. तुजो जियेताय राजूच चलयताय देवा सासनाच्या सासनांक. सुम्याची शांती खरो मोग बरेपण सदांच तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक मोगान जेजूची शांती दिवयात. देवाचे श्रेय संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे श्रेय संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे श्रेय संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची श्री संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या श्रीच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सगलीं सुभागी. म्हज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. खोमयांच्या वेळार आमी गायन गावया. सोमयांचे सुये ये डी 30 आनी 8 पान 60 आनी 8 डी 38 पेज 68. सोमया जेजू ये आमच्या काळजान रावू गे. सोमया जेजू ये आमच्या काळजान रावू गे. बाप्पा कोळसून देवून आयो आमचे सागो मनीसारो सासणाक तुजें येवजण जालें आमची मोने विराट करचें. बाप्पा कोळसून देवून आयो आमची सागो मनीसारो सासणाक तुजें येवजण जालें आमची मोने विराट करचें. सोमया जेजू ये आमच्या काळजान रावू गे. सोमया जेजू ये आमच्या काळजान रावू गे. मनशां सैमाक गावतो जालो साक्रा रुपान दिश्टी पडलो आमची पापकां काडून उडयताय शांती तुजी आमकां वांट्टाय मनशा सैमाक गावतो जालो साक्रा रुपान दिश्टी पडलो आमची पातकां काडून उडयताय शांती तुजी आमकां वांट्टाय सोम्या जेजू ये ये आमच्या काळजांत रावूंक ये सोम्या जेजू ये ये आमच्या काळजांत रावूंक ये पवित्र आत्म्यान आमकां भरताय बाप्पा सारकी आमकां करताय भाव भयण तुजी आमी सगळीं धिरान आयल्या तुजे सोशी पवित्र आत्म्यान आमकां भरताय बाप्पा सारकी आमकां करताय भाव भयण तुजी आमी सगळीं धिरान आयल्या तुजे सोशी सोम्या जेजू ये ये आमच्या काळजांत रावूंक ये सोम्या जेजू ये ये आमच्या काळजांत रावूंक ये. प्रार्थुया. प्रितीवंत बापा, आमी घेतला त्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकां गोठाय मेळूं. आमचो सुरवंडार येतलो तेन्ना बऱ्यो करण्यो घेवन ताका मेळूंक वचूंक आनी सुर्गीच्या सुखाचें इनाम जोडूंक आमकां फावो कर. आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बांबडीनो, आज तिसरो दीस आमच्या घराघरांनी आमी कोमन्यांक घेवन येता. आज आनी फाल्यां आमची कारितास गोवा घडून हाडटा ती क्रिसमस गुडीज काकुलो मॉल हांगा सकाळीं 10:30 ते रातीक 9 पर्यंत. तशेंच आमचे इगोजे भायर नातालांची कुसवार, नातालांची स्विट्स विक्रेक आसात. आज आनी फाल्यां, आज आनी फाल्यां सकाळची मिसां जाल्या उपरांत थंय विक्रेक आसतली. तुमकां जाय तुमच्यान ती घेवं येता. 24 तारखेर आमचे मीस मध्यान रातचें मीस भायर जातलें माटवांत. हें आमी पयलें कोविडाक लागून 9:30 दवरिल्लें इगोर्जींत, तें बंद केलां. एकूच मीस आसतलें मध्यान रातीचें माटवांत. थंय सुमार 2000 कदेलां आसतलीं. सवकास बरी भाशेन मांडावळीन मिसांत वांटो घेवया. आनी सकाळची मिसां पेंडोलांतून जातलीं, भायर जातलीं 7, 8 आनी इंग्लीश भाशेन 9:15. आमी उलो मारता मध्यान रातचे मिसाक आमी वांटो घेवया. मध्यान रातचे मिसा उपरांत कॉफी आनी केक्स आसतली, तातूंतय सांगाताक आमी वांटो घेवया. आनी खेरीत भाशेन मागुया वस्तुमतेच्या गांवांनी युरोपाक ह्यो केसीस वाडत आसात. अमेरिकेक आनी युरोपाक जायते जायते गांवांनी ही पिडा पसरल्या, फुडें गेल्या. मागुया आमकां देवान राखूंक आनी सांबाळूंक. आमचे SSVP Saint Vincent de Paul आनी आपल्या दुबळ्यां खातीर एनवेलोप्स एक केल्ली, तितूय भायल्यान दवरली आहा हांगा ग्रादीचेर. तुमच्यांनी जाय जाल्यार व्हरूं येता आनी ऑफिसांत हाडून दिवं येतात. जायत्या घरा घरांनी वचूंक आडखळ जाता, प्रोब्लेम जाता, ताका लागून हांगाच दवरल्यात. कोणाक खुशी आसा तुमी आदार करचो. SSVP आमची फिरगोजेची. देव बरें करूं म्हणटा हांव फादर पियोक. ताणें आज आमच्या बरोबर येवन ही मिसा भेट भेटयली. ताका आनी तांच्या सगल्या फिरगुजकारांक देवाचो आशिर्वाद आनी खुशाल नातालां आमी आवडयता. Thank you father. सर्वेस्पो तुमची सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सुरपविदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो किरीत मोगाचो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन ल्हानविकायेन तुमचें जिवीत जिवन देवा मुखार ओड जावंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आमचे मदें देवून तुये शेवटाचें गायन गावया. जी 1 पान 9 आनी 7 जीवान पेज 97. इमानुएल इमानुएल आमचे मोदें देवून तुये. इमानुएल इमानुएल आमचे मोदें देवून तुये. सासणां जाबाय घेवन तुये सगळे जाग्यार घालून तुये. सासणां जाबाय घेवन तुये सगळे जाग्यार घालून तुये. इमानुएल इमानुएल आमचे मोदें